Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Abba, Father. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise you, praise you, praise you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. सगळ्यांकी जेसू ख्रिस्ताच्या नावान परत तुमका स्वागत. कित्याक म्हळ्यार देवाची दैविक उतरां मात्र आमकां बदलूंक शकतात. मनशाची उतरां आमकां दुखाची जातात जायते पोटी. जर तर हांगासर मनशाची उतरां म्हणून तुम्ही आयकल्यार कितें जाता, हांव तुमच्या लागीं तूं उलोवन आसा, तुमची परिस्थिती म्हाका कळीत आसा देखून हांव उलोवन आसा, हांव सांगून आसा म्हणून तें कितें जाता म्हळ्यार आमकां दुखाक कारण जाता. पूण केदाळा म्हज्या लागीं देव उलयता आनी ती उतरां तुमकांय काम करता. कित्याक पयलें उलोवचें म्हज्या लागीं तवळ तुमकांय तें सांगता आसतना ती आलोचना आमकां सांगाता बदलिता. मात्र न्ही आमच्या लागीं कित्याक देव उलयता, कित्याक उलयता म्हळ्यार आमी देवाच्या कुडीचे सांदे जावन आसाव. जेजू क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे आमी जावन आसाव. आलोचन कोण? जेजू क्रिस्त. कित्याक देव आमचे मस्तक जावन आसा. मस्तक आतावन कितें येता तुमकां गोत आसा, ब्रेन आतावन आमकां सकट इन्फॉर्मेशन येतात आनी आमचे हात लयजे जाल्यार आमकां कोणी दुसऱ्यांनी सांगिजे म्हणून ना, म्हाका म्हज्या मोती थावन येजे, म्हजो पाय हालाचे जाल्यार हांगा थावन म्हाका थंय वसाचे म्हणून, मौनी आमचे खंय थावन म्हज्या मोती थावन, म्हाका खायचे म्हणून आशा जावची खंय थावन म्हाका हांगा नेंगी. जर तर हे तकलीत ना जाल्यार कोणी मनीस उरता गी, तुम्ही पळयलां गी ब्रेन डेड म्हणून सांगतात. तवळ कितें करता तुमकां गोत्ता गी, काम करना, कूड काम करना, तवळ कितें करतात, ते पार्ट्स पुरो काडून दुसऱ्यांक सोडटात. ह्या बॉडींत कितेंच प्रयोजन ना. कूड बरी आसा, कितें बरी आसा, काळीज बरें आसा, लिव्हर बरें आसा, तें बरें आसा, हें बरें आसा, पुरो बरें आसा. पूण जर तर ती मोत थंय बंद जाल्या जाल्यार, थंयसर डेड जाला जाल्यार खंडीत थंयसर त्या कुडीक सोलूंक जायना, कितेंच करूंक जायना. पूण ही मोत जेजू क्रिस्त डेड न्ही, जिवंत देव. पूण कोण पयस येता, हांव पयस येता, म्हजे वरवीं तें काम जाता. कित्याक ब्रेन डेड जाता गोत्ता गी तुमकां? कित्याक जाता कोणाक गोत्ता गी? कित्याक म्हळ्यार ऑक्सिजन सप्लाय जायनासतना ब्रेन डेड जावचें न्हय गे. खंय थावन सप्लाय जाता, काळजा थावन तें सप्लाय जायचें म्हळ्यार कनेक्टेड रावचें. हर एक पॉट्सान थंयसर कनेक्टिंग जाल्यार मात्र तें ऑक्सिजन थंय सप्लाय जाता आनी थंयसर सांगाता मेळून काम करूंक जाता, सांगाता वावरूंक जाता. तशेंच भाव भयणीनो, हांगासर जेजू थंयच आसा, जेजू बदलाना, जेजू आसा तसो आसचो देव. पूण आमी कितें करता म्हळ्यार आमी विंगड वेता. एक कुडीचे सांदे विंगड वेताना जाय जाल्लें सप्लाय आमकां मेळना. तवळ कितें जाता म्हळ्यार देव जावन सुरता. ताची कृपा तिस्स जावन आसा, ताची काकुळट तो शीत आसा, ताचो सॅक्रिफायस तसोच आसा, तो जिवंत देव जावन आसा, तो बदलाना. पूण कोण बदलाता गोत्ता गी? आमी बदलाता म्हळ्यार खालें म्हळ्यार देवा थावन विंगड वेता, देवाच्या आलोचने थावन विंगड वेता, देवाचे योजना थावन विंगड वेता. आमचे थावन कितें योजन जाय आसलें तें सकड आमचे थावन विंगड जावन आमी कितें जाता म्हळ्यार दुस्पटून वेता आनी एका मरणाची अनुभव आमचे थंय जाता. पूण मरण अनुभव करूंक आमकां रोसूना. आदावानी येवेन तेंत केलें. आदावानी इवेन कितें केलें म्हळ्यार देवाच्या उतराच्या विरोध केली. देवाच्या आलोचने प्रकार तांची कूड सोलून आसली, देवाची आलोचनेक ती कनेक्ट जावन आसली, देव तांच्या लागीं उलोवन आसलो. देवाची आलोचन कितें आसली म्हळ्यार एदेन तोटान तुमी रावा. पूण तांणी कितें केलें? देवाचें आयकूनचें सोडून दुसऱ्या एका सैतानाच्या कुतंत्राक वळख जावन, त्या संगतीक वळख जावन तांणी देवाचो संबंध होगडायलो आनी ती मरण पावली. खंय मरण पावली? आत्म्यान मरण पावली. वय देवा लागीं उलोवंक साध्य जावना. आज आमी मरण पावल्या खंय म्हळ्यार आमच्या आत्म्यांत, आमच्या कुडींत न्ही, बगर आमच्या आत्म्यांत मरण पावल्या. आज आत्म्यांत आमकां ती भलायकी जाय. आत्म्यांत कितें केलां जेजू क्रिस्तान तें म्हाका कळीत जावंक जाय. जर तर म्हाका तें कळीत जायना जाल्यार आतां तुमी हें मस्तपटी आयकलां जावंक पुरो. आतां इन्फॉर्मेशन आमकां आसा नेंगी आमच्या आत्म्यांत आमी मरण पावल्या. कोणी नितीवन ना, हर एक मनीस पातकी जावन देवाची ती कृपा होगडायलेलो, देवाची महिमा होगडायलेलो, हे सगळं आमकां कळीत आसा. वस आमकां गोत आसात. आमी येवनूच आसा, आमी आयकूनच आसा, आमी मागूनच आसा. पूण सकड आसून काळीजी बरें आसा, किडनी बरी आसा, लिव्हरी बरें आसा, जर तर देवाक कनेक्शनच ना जाल्यार आमी करचें व्यर्थच भाव भयणीनो. हांगासर येवचें व्यर्थ, आमी वेबॅक्साक जॉइन जावचें व्यर्थ, वा खंयच्याय रितीरिकेचें व्यर्थ जाता, वा खंयच्याय कार्यांनी आमी वांटेली जावचें जाल्यार व्यर्थ. कित्याक व्यर्थ?
देव व्यर्थ म्हणून न्ही, देव आसा तसो आसचो देव, पूण आमी ताका संबंध नातली जाता, आमी केवळ येवंक वेची मात्र जावन थंयसर देवाच्या नांवाक कळंक काडची जाता. कित्याक म्हळ्यार रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत तुम्ही पळयल्यार कळटा, रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 2 पळया, चॅप्टर 2 24 वर्स. रोमन्स चॅप्टर 2 24. तुमचेच निमती हेर लोक देवाच्या नावाची निंदा कर. पळया, कोणाच्या निमती गई? क्रिस्ताची. हांव क्रिस्त असो. आता आम्ही सकड कोणाची? क्रिस्ताची जावन आसा. जेजू क्रिस्ताच्या त्या एकवटांत आसा. कशें एकवटांत आयला? पवित्र स्नाना मुखांत. आमी सकड पवित्र स्नान खाण गेला न्ही, आनी पवित्र स्नाना मुखांत कितें जालां आमकां गोत्ता गी. जर तर कळीत ना जाल्यार आमी कितें जाता म्हळ्यार अशेंत जाता. आमकां कितें जालां गोत्तू ना. जेजू क्रिस्तान कशें मोला घेतलां गोत्तू ना. कित्या पासत पवित्र स्नान काण गेला. कित्या पासत म्हळ्यार जेजू क्रिस्त सांगता आमी मेला आनी थंयसर समाधी जाला आनी हांव पुनर्जीवन जाला म्हणलें हो बरवसो ही पातयेणी म्हजे थंय ना जाल्यार खंडीत थंयसर व्यर्थ. कित्याक म्हळ्यार रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 6 पवित्र स्नाना विशयान बरयलां. कित्या पासत तुमकां पवित्र स्नान दिला. जर तर आमकां हें कळीत ना जाल्यार आमकां नांव मात क्रिस्तांव म्हूण नासता, पूण आमच्या धर्मान, आमच्या कितें आसा? तुज्या धर्मान कितें? तुमचेच निमती, तुझ्या निमती, मुझ्या निमती. जर तर हांव जावंक पुरो, तुमी जावंक पुरो, तुझे निमती हेर लोक. आता हेर लोक म्हणटाना कोण आसा? जायतो लोक आसा आमच्या बोवारी न्ही. आज आमी देख दिवन आसा. कसली देख दिवन आसा? आमी आमकांच आमचीच परीक्षा करून पळोवया. आमच्या उलोवण्यान जावंक पुरो, आमच्या साली मुखांतर जावंक पुरो. आमी खंयचो बरवसो दवरन बरवशाची यात्रिका म्हणून आमी आतां चलून आसा. बरवशाची यात्रिका कालें करनासा आमी. बरवशाची यात्रिका म्हणून कितेंय आमी करनासा, पूण नीज बरवशाची यात्रिका आमी जावन आसा गे. तुमचेच तकी हेर लोक. आज हेर लोक आमकां पळय जाल्ले. कित्याक तुमी अशें जिवन आसात? कित्याक इतल्या मोगान तुमी जिवन आसात? कित्याक तुमी इतल्या बोगसाण्यान जिवन आसात? कित्याक तुमचे थंय इतलो एकवट आसा? कित्याक तुमचे थंय इतल्या समाधानान तुमी भरलेली जावन आसात? कित्याक तुमची उतरां इतली मोवाळायची जावन आसात? कित्याक तुमी रागार जायनात? कित्याक संवसाराच्या आशेक वळख जावन जियेनात? कित्याक तुमकां बंगलो जाय म्हणून बोगा? कित्याक ह्या संवसाराचे आस्त बुदीक जायचे म्हणून तुमकां बोगाना? कित्याक म्हणून कोणी इसारतात गे आमकां? ना ना ना, कोणी आमकां इसारिना. कित्याक आमी ताच्या विरोधूच जिवन आसा. आमी बरवशाची यात्रिका खंय गोत्ता? खंयचो बरवसो गोत्ता गे? फाल्यां सकाळी आमकां पुरा बरें जाता. फाल्यां सकाळी आमकां आशिल्लें पुरा मेळटा. फाल्यां सकाळी आमी कितें योजन घालां तें सगळें जाता म्हणल्यार त्या एका बरवशान मात्र आमी जिवन आसा भाव भयणीनो. पूण पवित्र पुस्तक आमकां बरवसो दाखयता. पवित्र पुस्तक आमकां दाखयता आमी खंयची पळयणारी, खंय कुशीन, खंयच्या कुशीक आमी भायर सरल्या, खंय म्हजो जागो, खंय आसा म्हजी ती सोडवण. म्हाका आज दाखयचें जाल्यार म्हाका पवित्र पुस्तकाची गरज आसा. देवाच्या उतराची गरज आसा. म्हाका म्हजे थंय बरवसो हाडची उतरां खंय आसात? देवाची उतरां मात्र. देवाची उतरां मात्र आमकां बरवशाची जातात. देखून फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 3:20 आमी पळोवया भाव भयणीनो. आज म्हजो बरवसो कोण जावन आसा? आमी नीज बरवशाची यात्रिका जाल्या गी. बरवसो म्हणलो म्हजे थंय आसा गी. केवळ यात्रिका म्हणून आमी खंय भायर सरल्या, खंय जावन येता, खंय वेतेत आसा, खंय आसा म्हजो पासपोर्ट, खंय म्हजी तिकेट जाल्या गी, वा म्हाका कन्फर्म जाला गी म्हणून म्हाका कळीत आसा गी. जर तर कळीत ना जाल्यार खंडीत आमी केवळ बोवारी बोवारी भोवून आमी थंयच समाधी जावन थंयच उराचे पडात भाव भयणीनो. पूण थंयसर देवाचे उतार आमकां कळीत करता कोण? आमी खंयचे नागरीक? सर्गीचे नागरीक केदाळा जाल्या भाव भयणीनो. सर्गीचे नागरीक केदाळा जाल्या गोत्ता गी. पवित्र स्नानांत नीज अर्थ कळीत जावन शुभ वार्ता तुवें आयकून, शुभ वार्ता तुका कळीत जायचे. देवाच्या त्या संबंधान तुवें येजे पयलें. पवित्र स्नानांत कितें जालां तुजे वयर तें तुका कळीत जायचें. जेजू सांगता हांव समाधी जाल्या, जेजू सांगता मरण पावल्या, जेजू पुनर्जीवन जाताना जेजूची जिणी मुजी जाल्या आनी जेजू म्हजे खातीर बापाच्या उजव्या कुशीक बसून विनंती करन आसा. एक दीस म्हाका आपोवन व्हरूंक येता.
जेजून मुळांगी हे सांगलां आमकां खंय सांगलां जुवांच्या वांजेलान चॅप्टर 14 आमकां कळीत केलां कितें म्हूण कळीत केलां तें तशेंच दवरा ओके जुवांचो वांजेल चॅप्टर 14 पयली वर्स कितें म्हणटा पळया कितें म्हणटा तुम्ही कळवळचे नाही आता कळवळे आसात गी मुसतात आमकां कळवळे कितलें टेन्शन कन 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 बीपी शुगर आनी कितें पुरो जावन बिग्गी मोरतात न्ही गे आता ते मोरचे एक ना एक दीस मोरूंक आसा पूण हांगा सांगता तुम्ही कळवळ नाकात कोणाक सांगता गोत्ता गे हे आमकां म्हण नाकात सगळ्यांक बावार्थ्याक मात्र जर तर जेजू क्रिस्त थंय बावार्थ दवर न्हू तूं मेलाय पुनर्जीवन जाल्यार जाल्यार तुका वो बरोवस आसा जाल्यार मात्र तुवें म्हणून का म्हाका म्हणून जर तर हे तुम्ही पळया हे इल्लेशें पळोवया आमी ओके जुवांचो वांजेल 13 अध्यायांत कितें जाल्लें तुमकां कळीत आसा गे गोत्तू ना आता उस्ती नाकात ओके हांव सांगता 13 अध्यायांत कितें जालें म्हळ्यार जेजून पांय धुले ओके ताच्या उपरांत कितें केलें पवित्र संस्कार घडलो ओके ताच्या उपरांत कितें केलें जुदास इस्करियोताक दिलो जुदास इस्करियोताक दिताना कितें जालें गोता गे सैतान भितर रिगलो कोणाच्या हातान काण गेलें ताणें पवित्र उंडो जेजूच्या हातांत जेजू सांगातात चलुल्लो मनीस जेजू सांगाता उलयल्लो बसुल्लो न्हिदुल्लो कितें सकड ताणें अनुभव केला जेजूचो पूण जेजूची खरी वळख ताका जावना आनी तवळ कितें जालें म्हळ्यार तो गेलो ताका सांगलें तूं कितें करूंक आशिल्लें तूं वोस आनी कर आनी तो त्याच घडये म्हळ्यार रातीक तो गेलो काळोखाक संबंध जालो सैतान ताच्या भितर काम करूंक सुरू केलें ताच्या उपरांत जेजून नवी आज्ञा दिली भाव भयणीनो कोणाक दिली गोता गे काळोखाक संबंध जाल्ल्या भुरग्यांक हें जायना लागू जायना काळोखांत संवसाराक पयशांच्या आशेक जर तर कोण लबदून आसा ताका हें बिलकुल लागू जायना ताच्या उपरांत जेजून सांगलें तें आज म्हजें काळीज आमी पळोवया आमचें काळीज पळोवया विस्नान घेतलां पूण म्हजें काळीज खंय आसा म्हजें काळीज खंयच्या कुशीक आसा जुदास इस्करियोतान ताचें काळीज पयशांच्या बुलोवण्याक थंयसर दवरलें आनी तो गेलो आनी ती आशा ताका खालें करून गेली थंयसर देवा तावन सर्गींच्या ताका सर्गींच्या राजा विशयान ताणें आयकूं ना ताका हांव येता पाटी येता म्हणून ताणें आयकलें गी तें बागत मेळूना भाव भयणीनो आज आमकां मेळून आसा देवाक अर्गां दिया आमकां मेळून आसा पूण म्हजे भितर वसाना जर तर केदाळा तुजे भितर जर तर पयशांची आशा जर तर ओडटा जाल्यार खंडीत थंयसर काळोखाच्या संगतीक तूं लबदून आसाय म्हणून अर्थ जावन आसा काळोखाची संगत आमकां कितें करता उजवाडा कुशीक ओडूंक सोडिना आमकां देवाच्या उतरा कुशीक येवंक सोडिना आज तुज्या जिवितांत काळोखाची संगती जावन आसा जाल्यार ह्या घडये जेजूच्या नांवान तें मोड नसून ह्या घडये कित्याक म्हणटा म्हळ्यार पळया जर तर काळोखाच्यो संगती आमचे थंय आसात जाल्यार आमी एक विशय पळोवंक गेल्यार हांगा दमदूताची कृत्यां पुस्तकांत 8व्या अध्यायांत तुमी पळोवयेत एका व्यक्तीक दमदूताची कृत्या पुस्तक 8व्या अध्यायांत एकलो सिमोन म्हणून आसलो ओके तो कालें जावन आसलो म्हळ्यार माट मंत्र करतालो ओके थंयसर कालें बरयलां 8व्या अध्यायांत 9th वर्स त्या शहरांत सिमोन म्हणलो एकलो गाडीगार म्हळ्यार आमी जायते फावटी वाचचे कशे गाडी ओडटलो कोण ना म्हणून माट मंत्र करतलो एकलो आसुल्लो की माट मंत्र करतलो एकलो आसुल्लो आनी तो कितें जाता आनी तो जादू विद्येंत कालें करतलो म्हळ्यार सामारीच्या लोकांक कितें करतलो कालें करना विस्मितां कर्ण आतां तुमकां जाय गी आत्तां जाता नांत गी वचून करतली म्हाका पयशे जाय येतात करतात कोण क्रिस्तांवां बेजाराची गजाल ताच्या उपरांत तो व्हडलो मनीस म्हूण लेखतलो पाप ताका जेजूची वळख नातिल्ली आनी तो व्हडलो मनीस म्हूण लेखतलो कितें करतले सकड तो आयकतले कित्याक ताचे कडेन गेल्यार पुरो ते अजापां जातात एकलो गुण जाता अशें केल्यार आतां कोणी बिझनेस केल्यार आमी दावानांगे तशें दावानांगे आतां जायते सेंटर्स आसात न्ही लावतात अद्भुतां जायचे कुडीक अद्भुतां जायचे तशेंच ताच्या लागीं येतलो सकड ताका आयकतले ओके ताचे उपरांत खालें
देवाची हा पळया लोकांक कोणाक डिफरन्स करूंक जायना उडास तोरा ते सैतान तो आयलांगी देवा तो आयलांगी कोणाक डिफरन्स करूंक जायना लोकांक काले म्हळें देवा तो करता जेजून करताना काले म्हळें सैतान करता म्हळ्यार लोकांक कोणाक कळना लोकांक खंय तावन येता कळना खंयच्या उद्देशात हांव येता तू काही कळना खंय तावन येता कित्याक तुजी परिस्थिती मरणाची परिस्थिती आसा कोण तुका फसयता तुका गुत्तू ना कळीत ना पूण हांगा तावन काले म्हळें तांणी देवा तावन येता आसा देव म्हाका करनासा म्हूण तांणी चिंतलें कित्याक तांच्या कुडीच्यो गरजो पुरो बरें जातालें न्ही गे एक ताप आयल्यार राप्पा गुण जालें वचून कुडीचें वा कितें कश्ट आयलें वचून मागलें जालें तितलें जालें न्ही कुडीचें सैंबू जालें न्ही म्हणून लोकांन थंयसर केलें मागीर ताचे उपरांत लोक ताका वरती लक्ष दितालो गय ताका वयल्लो पोझिशन ताका काजारांक पुरो आयल्यार व्हडलो पोझिशन व्हरतो तो ताचे उपरांत कितल्या काळात हांव जायत्या काळात हांव आतां आमी तशेंच जायत्या काळात हांव तसले परिस्थिती नासता आमी ओके ताच्या उपरांत पूण फिलिप ताणें परगट केलें कोण तो फिलिप पोर आमी शिकल्या न्ही कोण गुत्ता गे तुमकां कोण तो फिलिप करेक्ट उरली पुरो न्हिदिल्ली न्ही पोर न्ही करेक्ट पळया तिने उडास दवरला आमची परिस्थिती पळयजे इल्लेशें ध्यानासक्त जाया ओके स्टेफान जाल्या उपरांत कोण आसलो फिलिप आसलो नेंगे 7 जाणां पैकी तो एकलो आनी थंयसर तो खालें परगट करता तो कोण जावन आलो फिलिपी रांदच्या कामांत आसलो आतां थंयसर कितें जालें ताच्या उपरांत तो गेलो खंय गेलो तो परगट करूंक गेलो थंयसर हांवें सांगलें तुमकां ताच्या उपरांत कितें जालें म्हणून नेंगे तो परगट करूंक येता आनी थंयसर कोण मेळटा हो माट मंत्राच्याक शुभ वार्ता परगट केली शुभ वार्ता परगट करताना ताका खालें जालें हांवें करची सूख म्हणून ताका कळलें ताच्या उपरांत कितें जालें ताणें देवाच्या राजा विशांतली आनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवाच्या विशांतली सुवार्ता सगळ्यांनी आयकली सतमानली आनी तांणी पवित्र स्नान घेतलें ओके गे आनी सुवार्ता आयकल्या आनी पवित्र स्नान घेतलें पूण ताच्या मुखार आमी पळोवंक गेल्यार तो एका समर्थेंत आयलो प्रेयर ग्रुपांत आसा फिलिपाच्या प्रेयर ग्रुपांत आसा फिलिपा वट्टो येता हालेलुया म्हणटा गितां गायता आमच्या बरीत आमी सकटनाक घेता आतां आमकां कळटा की कोण कशें आसा आमकां कोणाक कळना कोणाचें काळज आमकां दिसना पूण मुखार येताना ताचे नीज गडिता नीज थंयसर दिसता ताचें काळीज उक्तें जाता तो संत भाव भयणीनो जर तर आमी देवाच्या आशेक लब्ध नासतना आमच्या कुशलकेक आयलां जाल्यार खंडीत देव एक ना एक दीस एक्सपोज करता आमकां काल्या पासत म्हळ्यार खंडेम करूंक न्ही बगर आमी पथकाक पाठ करून पाटी येचे म्हणून आमी हेमकोंडाक वचून नजो बगर सर्गीची दायजी जायचे म्हणून आमकां जेजू आपोवन आसा आमकां नास करून कोणाच्या मरणा विशांत देव संतोष पावना तो कितलोय क्रूरी जावं दी कितलोय पातकी जावं दी देव ओगडोवंक आशेना तुका आनी म्हाका पूण हांगासर मुखार पळयतना तुमकां कळटा थंयसर ओके थंयसर फिलिपांनी सकड थंयसर माथ्यार हात दोन मागताना थंय पवित्रत्म्या बरीच जातालें की सकडी देखून हाकाय आशा येता पयलें हाणें केल्लें न्ही आतां सकडाचे फॅन जाल्ले आतां फिलिपाचे पुरो फॅन जाले आतां खान जालें मोसोर आयलो मोसोरूप जालो पयलें पुरो म्हज्या फाटल्यान येतालें आतां पुरो ताच्या फाटल्यान येतात न्ही पयलें पुरो म्हजे कडेन तुलोवन आसलें आतां पुरो ताच्या कडेन तुलोवन आत न्ही सुरू जालें थंय सुरू जालें कितें जालें थंयसर मोसोर सुरू जालो मोसोर सुरू जाताना ताका आशा सुरू जाली खंयची आशा सुरू जाली पवित्रत्व जाय म्हणली आशा करेक्ट पूण ताची आशा थंयसर बरी नातली बऱ्या दिश्टीन नातली बगर तो कितें म्हणटा म्हळ्यार 18 वर्स म्हाकाय तुमी पदवी दिया अशें हांव कोणाच्या आतां आमी अशें घालें आमी आतां प्रेयर ग्रुपान आसा आतां म्हाका प्रेज एंड वर्शीप जायचेच कोण म्हजें उतर आयकतात आनी पुरो पडाचे सगळ्यांनी आमची आशा म्हाका आतां वयर येवंक जाय कशें म्हणी काले म्हणी करना हांव माथ्यार रात दोताना देंवसार दावाजे आशा ना गे आमकां आशा येता ही पुरो आशा येता आमकां
हा थंयसर ताका यश आयली ताणें कितें म्हळें हा हा तांकां खालें मेळाजे पवित्र मेळाजे हा बरीच तशा मग तुमकां खालें म्हणून वायट दिसता कित्याक न्हू वायट दिसना आता आता डेल्विनियन विचारल्यार म्हाका बाई म्हाका आतां सगळें वयर माथ्यार हात दवरतना पवित्र देवाचे कली म्हणी आशा तशी काली म्हणी दिसता की तुमकां वायट म्हण दिसता की ना ताणें बरेंच सांगलें न्ही सगळें वयर पवित्र न्ही देवसो म्हणून थंयसर मुखार कितें जाता पळया थंयसर ताणें कितें केलें पयशे दिल्ले नांगी 18व्या वाक्यान हा तें पळयल्लें दुसऱ्यांनी तें फिलिपान दवरलें तें पळोवन थंयसर ताका कान जालें पेद्रूक आनी कोणाक जुवोंक धरा दुडू म्हणून दुडू दिवंक आयलो ताचे कडेन मुस्तो आसताली दुडू दिवन हांव भांगर हें दिवन हांव कशें म्हणे म्हाका कशें म्हणे आतां तशें न्ही दुडू दिवन न्ही आतां मस्का घालून बरें मस्का घाल्या जालें न्ही कोण आसा तांकां मस्का घाल्या गॅरंटी आमकां रायट लेफ्ट दवरतात म्हणून चिंतात न्ही गे पूण पवित्र तसो न्ही पवित्र मुखार कितें करता पळया 20 वर्सान काल जाता पळया तवळ कोणाक थंयसर पवित्र उलयलो कोणा मुखांतर पेद्रू मुखांतर उलयलो पेद्रूक हें एक्सपिरियन्स आसा पयलें पेद्रूक जाला हें एक्सपिरियन्स खंय जाला काले जाला खंय जाला पेद्रूक थंयसर तो म्हणटा जेजू तूं नीज देवाचो पूत पुरो म्हळ्या उपरांत जेजू म्हणटा म्हजें मरण आसा आनी हांव मरतां समाधी जाता दिसता नाका सम्या तुका जमचें नाका म्हणा ताणें म्हणा तेंत रायट गे आनी तो वळखान सांगलें हांगा तो थंयसर सैताना म्हणा ताका एक्सपिरियन्स आसा आनी नेक्स्ट कान जाला म्हाका तूं कोण म्हणून तूं गुत्तू ना म्हणा ताणें एक्सपिरियन्स जाला नाका बरें एक्सपिरियन्स जाला पूण तो उलयना तें पवित्र ताचे तान उलयता थंयसर पवित्र थंयसर उलयता कितें म्हूण सांगता पळया तुजो दुडू तूं जे सांगता नासवून वचून दी म्हणटा म्हळ्यार थंयसर दुडू दिवन भांगार दिवन रुपें दिवन कॅन्डलां दिवन वा तुमची दिंबी मोडन हात वयर करन जेजूक तुमी पवित्रत्म्याक जोडूंक जायना म्हणून कन्फर्म करता तसा तुजे काळीज जाय खंयचें काळीज जाय मुखार पळया देवाचें देणें देवाचो आत्मो दुडू दिवन मोलाक घेवीत काले अंगडी वचून मोलाक घेवचे बरी म्हण चिंतलां गे तुवें तशें जाल्यार सगळें घेतिनातलें गे सगळें पळयता धर्मार्थ धर्मार्थ न्ही पयशे दिया काणया म्हणीत जालें न्ही आज आमी म्हणटा आमी करता उपास केल्यार मागणें केल्यार पवित्र मध्ये कोणें सांगलें तुका सताची वळख घेवन दी फस्ट 7 जाणां जा पयलें 7 मात्र तुका सुटका दिता सुटका दिवचो देवाचो आत्मो जंय देवाचो आत्मा आसा थंयसर सुटका आसा आज तूं बंदेंत रावून तें कर हें कर पवित्र आत्मा मेळटा पवित्र आत्मा तुका बंदेन घालचो न्ही आनी थंयसर कितें म्हणटा पळया या संगतीनी तुका खंयचोय भाग ना वा वांटोय ना तुझे पयशे काणयोन जर तर तू येशी जाल्यार म्हाका वांटो जाय म्हाका तें जाय म्हणून तूं देवाच्या वांट्याक येशी जाल्यार तुका वांटोय ना तुका भागी ना तुका येवंकूच ना तूं कुडीक अर्ह न्ही पूण सभेंत आसा गे तो आज आमी जागृत जायचे हांव आतां बागांत आसांगी वा नांगी त्या पांट्यार हांव त्या काल म्हणजे मेन पांट्याक हांव चिडकून आसांगी मुळाक चिडकून आसांगी वा सपरेट जालांगी हांवें पळोवंक आसा कितें जालें मुखार पळया कितें सांगता पळया खालें म्हणटा पळया खालें सारकें ना तुझे उलोवणें सारकें ना म्हळेंगी तुझे दोळे सारके ना तूं म्हळेंगी तुवें दिल्लो दुडू इल्लो जालो म्हूण सांगलेंगी वा तुवें करची सेवा सारकी ना म्हूण सांगलेंगी वा कितेंय तुवें म्हणचे हालेलुया सारकें ना म्हळेंगी वा तुवें करचें मागणें दिमी मोडलें सामा जावना म्हळेंगी 2 घंटे मागूं नाय म्हूण सांगलेंगी खालें म्हळें तुझे अंतस्करण समाना आज भावा बहिणी मुझ्या आनी तुझे अंतस्करण जर तर देवा मुखार सारकें ना जाल्यार कोणी तो जावं दी तू विंगड जालाय म्हणून अर्थ तवळ कितें जाता गोत्ता गे तवळ विंगड जाताना आमी सड हेरांचे छाडे उलोवंक सुरू करता सूख सोदून काडटा आमी हेरां विशयांत उलोवंक सुरू करता
पयलें देवाचे उतार येताले, ताच्या उपरांत हेरां विशयांत खबरो सुरू जातात. तुमी चिंतून पळया, आमी जर तर तशें जालें जाल्यार फाटी येया. सुरू जाता हें पुरा. पयलें कितें आसक्ताली, जेजूक दिचे, जेजूक दिचे, जेजूक दिचे, जेजूक दिचे. ताच्या उपरांत पुरो सुरू जाता तुजे कुडीचे सैम पाटी आयला म्हणून अर्थ. हांगासर तो जेजू सांगता रावूंक आशिल्लो, पयस ताणें काण गेलें, पूण ताचे सैम सोडून वचुना. आमचे सैम सोडून वचुना, उडास दवरा, फाटलें सैम आसा. पूण जर तर अशें जावन आसा जाल्यार फाटी हें कितें म्हणटा पळया. हा, देखून तो म्हणटा खोटेपणाक पाठ कर. हें खोटेपण जावन आसा. आता तुम्ही पळया, थोडे पटी आमकां येता तांचे बरी न्ही, हांव ओके म्हणून येता गे येता. कोणाक कंपेर करता ते? मनशाक. देव म्हणटा कोणी नी ती उरना, हर एक मनीस पातकी म्हणून. तुवें देवा मुखार कंपेर करीचे. तुका देवाच्या पवित्रपणा मुखार हर एकली पातकी, हर एक मनीस योग्य नातली. आणि ताच्या योग्यता मुखार हांव रावल्यार रावूंक साध्य. तितले किरकोळ आमी, तितले किडे आमी, पूण आमी घाले म्हणटा तांच्या की ओडना बा म्हणून आसा गे आमी. आज आमकां पयशे दिवन आमी काली खाणी ना हांव पुरो, पूण असली आसक्त आमच्या ते येवन आसा गी. जर तर आसक्त येवन आसा जाल्यार आमी खंयी सुकून वयता येता, ड्रिफ्टिंग अवे. ओके, ताच्या उपरांत कितें म्हणटा? खोटेपणाक, खोटेपणाक, ते खोटेपण जावन आसा ते पाठ कर. ते नाका ते फाटीक घाल. फाटींचे दिसता तुका, फाटी गू ठर नवे पश्चाताप बघू. पुरीस म्हळ्यार पुरीस पळोवचो न्ही तुजो एम. तू खंयचो प्रवासी पळय, तू खंयची वाट धरले पळय. हा, ताच्या उपरांत आणि जे कितें तुवें मनान चिंतलाय, हा आतां बोगसाणे माग म्हणटा. पश्चाताप बोगसाणे माग. जर तर तुका तुझ्या भावा विरोध, जर तर तुका तुझ्या बहिणी विरोध, वा तुझ्या कोणाय विरोध जर तर एक चूर कितें आसा जाल्यार पाटी ये भावा, तुका सासनीक जिवीत ना. कित्याक तुजो कोणायचो तू द्वेष करताय जाल्यार तू सासनीक जिवीत वगडायलो. तू खाळो कांद तासा म्हणत. आता वो खंय आसा? वो खाळो कांद तासा म्हणून दाखयत येता तो, आनी कित्याचे सैम वचून दाखयत येता. पूण वेता गी खंडीत वेता. देवाच्या उतरा मुखार येता. ही पुरो निदर्शन आमकां दवरल्यान, म्हाका दवरल्यान. आमी अशें जावन नजो म्हण आमकां दवरल्यान. आज म्हाका पळोवन आतां थंय आसलो लोक हें पुरो पळोवन कोणाचें नांव पाड जालें? जेजू क्रिस्ताचें न्ही गे. आज आमी कुडींत कितें सकड आशेता करता ते पूर आमकां कितें करता म्हळ्यार देवा तोंड बिंगड भरता. मात्र न्ही हेर लोकांक आमी बॅड एक्झाम्पल जाता. थोडी आसात भायर गुड एक्झाम्पल. दान धर्म कितें उलोवणें कितें बरें आसता, फुटमान कशें आसा आमी कळटा. खंयचे एक्झाम्पल आमी दिवन आसा. कित्याक आमकां जायना म्हळ्यार आचे थंय कितें नातलें म्हळ्यार सासनीक जिविताचें कितेंय नातलें. सर्गींच्या राजा विशयान तो पयणारी म्हणून ताचें नात नातलें. बगर यात संवसारान तो सेटल जावचें. ह्या संवसारान स्थान मान ते मात्र तो आशेतालो. आमी तशेंत भाव भयणीनो, आमी तशेंत आशेता. पूण जेजू आमकां कितें सांगता गोत्ता गे? मार्काचो एवंजेल चॅप्टर 10:45. आज आमकां आदर्श कोण? जेजू क्रिस्त मात्र काणी. आमी दुसरो कोणी आदर्श नाका. जेजू क्रिस्त इतलो बरो एक आदर्श म्हळ्यार आमकां 10:45 कालें सांगता म्हळ्यार जेजू मनशा पूत हेरांनी आपणाची साखरी करीचे म्हणून येवंकूच ना खंय. जेजू आमी ताची साखरी करीचे म्हणून बिलकुल ह्या संवसाराक येवना. बगर आपणेच हेरांची सेवा साखरी करीचे म्हणून आणि सोमेस्ताचे सोडवणे पासत आपणाचो जीवत दिजे म्हणून. ईडू म्हणटात बदलाक. आज म्हजो जीवत दिजे म्हणून जेजू आयला काय. आणि हे दवडला जेजून आमची सेवा केल्या, मुजी आणि तुजी सेवा केल्या. म्हाका आणि तुका सोडवच्या खातीर जेजू क्रिस्तान तसो प्राणंत त्याग केला. खाल्याक संवसारान सेटल जावंगी, संवसार आमी दाखोवंगी, संवसारापासून जिवंगी.
संसाराच्या कुशलकायेक ओळख जाऊन गे तो कष्टालो त्या कुर्सार हांवें आनी तुवें मोरा जालें त्या बदलाक जेजू उमकाडला मुझ्या बदलाक जेजू उमकाडला आणि मुझे मरण मुझे पाताक मुझे शिरा पुरो थाणे खाण गेल्यात त्या कुडींच आणि तो समाधी जावन मुझ्या खातीर पुनर्जीवन जाला काल्याक त्याच्या रक्तान म्हाका मोलाक घेतला आज मुजी तुजी कूड आमचे न्ही बगर जेजू क्रिस्ताचे मंदिर जावन आसा जेजूचो आत्मो आमच्या भितर जिवन आसा आमी ह्या संसारापासून जिवंक न्ही ताणें मोलाक घेतला आमकां कित्या पासत खंय वचून मोला घेतला आमी हेम कोणाक तू वसाचे देवाचे नियम पातकाचो सांबाळ मरण देवाचे नियम हे जावन आसा आणि त्या नियमांत आमकां सोडयचे जाल्यार एकच ताचे रगत मात्र आणि ताणें सोडयलें गी सोडयलें कित्या पासत खंय वचून आतां काडा फिलिपिकारांक बरयलें पत्र चॅप्टर 3:20 कितें आसा 3:20 आम्ही खंयचे नागरिक सर्गीचे नागरिक कशे जाल्यात तुम्ही तुमच्या प्रयत्नान जाल्यात गी तुम्ही पैसे दिवन जाल्यात गी वा कितें जावन जाल्यात गी ना कोणी ना बगर जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता आयकून बावार्थ दवरून ताचे ते एकवटीत जाल्ल्या वरवीं ताच्या आत्म्याक घेतली सर्गीची राजाची सर्गाच्या राजाची पर्ज आमी जाल्या थंय तावन येवचो आसा आता सर्गींची पर्जा जाल्या उपरांत थंय तावन कोण येता जेजू थंय तावन येता त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची निजातुरायेन वाट पळोवन आसात गी कोणाची वाट पळोवन आसात आमी पळोवया तुमकां मात न्ही आमी पळोवचें आता वाट पळोवची काले फाल्यां आमकां थंय वचूं का ती वाट पळयता फाल्यां तो मनीस येता वो मनीस आसा हांगा प्रेयर आसा थंय प्रेयर आमी वाट पळोवन आसा वय गी केदळ इरिट्रेट येता कोण ना आमी वाट पळोवन आसा ट्रेन केदळ आमचें कोण ना टिकेट काडल्या की ना वाट पळोवन आसा करेक्ट ते करीजे न्ही आमी सांगचें कित्या पासत एटेंड जातात सांगा म्हाका कित्या पासत तुमी हांगा आयल्यात म्हाका सांगा कित्या पासत न्ही हांवें विचारीजे तुमकां मात न्ही मुजे हांवें झडती करची का म्हळ्यार एकत आमी आतां येवचे घालाक म्हणा जेजू येता हांवें तयार जायचे जेजू येता म्हाका उतरां जायचे हांवें नितळ जायचे जेजू येता म्हजे अंतस्कर नितळ दवरीचे ताच्या मुखार रावतना हांव जर तर मेळ्यापणांत रावल्यार जावचें ना जेजू येता कालें जाता पळया कितें आसा पळया तो येता ताच्या आतुरायन कशें अशें वाट पळोवची मात न्ही वाट पळोवन जेवण खावन न्ही आतुरायन आत्तां येता आतां जर तर कोणी तुमच्या घरा येता म्हणून फॉरेनतान येता म्हणून सांगल्यार तुम्ही पुरो इमॅजिन करतात सॉसेज येतात चॉकलेट येता आनी खाले येता पुरा ओके तो टाइम सांगून असता फ्लाईट सांगून असता इतल्या वरार येता ओके एक 1 hour डिले तुम्ही एक्स्ट्रा पुरा कर न या घडये पावता पुरा रेडी गी पुरा रेडी ओके पूण जेजू येताना तुका टायमी सांगू ना खंयच्या फ्लायटार येता म्हणून सांगू ना तो 16 बरी येता म्हणून सांगला तो 16 बरी येता म्हणून सांगला तुका टाइम सांगू ना तर हांवें कितले तयारी करून रावचे कितले नितळ करून रावचे घर कितले नितळ करता कोणी येताना आमी तुझें घर नितळ कर आता तुझें काळी जंतस कर नितळ कर हर एका दिसा नितळ कर देवाच्या उतरान तू नितळ कर तें कित्याक जेजू येता म्हाका कित्याक जेजू येता कित्याक किती हाडून येता चॉकलेट हाडून येता गे चॉकलेट हाडून येता म्हण गे हा वा सॉसेज हाडटात म्हणून गे न्ही कित्याक येता पळया कित्याक येता सर वस्तू आपणाक खालस करूंक शकतल्या अधीन करूंक म्हणटात आपणाचे पदवेन कालें करता म्हळ्यार आमची ही किरकोळ कूड आमची ही नश्वर कूड रुपांतर जाता गे कोणा बरी गोता गे सुबित जेजू बरीत आमी जाता पळय आमच्या बरी जायना पूण ते येताना जेजू क्रिस्त येताना आमची सगळ्यांची कोणाची नांवां पळयता गोताय कोणा थंय पवित्र आत्मा आसा तांकां सगळ्यांची नांवां काण उलो मारून तो जिवन तुटयता तूं सामादेन आसाय गी तूं पिठो जालाय गी वा कितें जालाय पळोवचें काय येना बगर तुजें थंय बरोवस आसून तूं नेलाय जाल्यार खंडीत तूं पुनर्जीवन जाताय
खंयच्या घडी येता गुत्तू ना जेजू ख्रिस्त पुनर्जीवन करता कित्या पसोतो पुनर्जीवन करता ती आपले म्हळ्यार जेजू बरीच आमकां रुपांतर करता आनी कितें करता आमकां शाश्वत निवासाक आपोवन व्हरता शाश्वत निवासाक आपोवन व्हरता हो जावन आसा आमचो बरवसो आमी ह्या बरवशाची यात्रिकां जावन आसा न्ही जो हो बरवसो तुजे थंय ना जाल्यार तूं यात्रिकच न्ही तू क्रिस्तांव जावन तुजे थंय हो बरवसो ना तुका जेजू येता म्हणून कळूंक ना तुका जेजू आपूण व्हरता म्हणून कळीत ना तुका पुनर्जीवनपण आसा म्हणून पातयणी ना जाल्यार तू कशें जियेताय गोताय संवसाराक लब्धून तुजी कूड संवसाराक मेळ्ळेपणाक सोड न्हू ह्या संवसाराच्या गलिजाक सोड न्हू तू शाश्वत रितीन नासवंक म्हाका एमकोंड तू पुरो म्हणून तू जियेताय जर तर जेजू क्रिस्ताची निरीक्षा तुजे थंय आसा जाल्यार ना ही कूड हांवें सांबाळूंक आसा ही कूड पातकाक हांवें सोडून वचो ही कूड मेळ्ळेपणाक हांव सोडिना ही कूड कोणायक हांव सोडिना बगर जेजू क्रिस्ता खातीर मात्र ही कूड देवाच्या महिमे खातीर ही कूड जेजू ही रुपांतर करता देखून हांवें पवित्र सांबाळूंक आसा जेजू कसो पवित्र तशेंच हांवें सांबाळूंक आसा जेजूच्या अधीन हांवें रावूंक आसा जेजू खातीर हांवें रावूंक आसा जेजू खातीर राखून रावूंक आसा तवळ कितें जाता जेजू येता म्हणून रावल्यार तुका कितेंय म्हणे संवसाराची खंत आसता गी कळवळे आसतात गी दूख आसता गी बेजाराय आसता गी वा कितेंय आसना बगर एकच निरीक्षा आसता जेजू येता जेजू येता जेजू येता म्हाका आपोवन व्हरूंक येता जेजू ताच्या सांगाता म्हाका बसयता आनी हें सकट आसतना आमच्या मदें झगडें आसता गी आमच्या मदें बेजाराय आसता गी कंप्लेंट्स आसतात गी खंयचे आसना बगर जेजूक आमी दिजे आनी तवळ हेर लोक कालें पळयता गोता गे हें कितें आनी की खंयच्या की गुमान दिनात खंयच्या की खंयची पार्टी नाका हांकां आतां 6:30 मुगदलेन सुरू जाता ना जाल्यार हांकां कित्याक नाका पळयतात तवळ तुमी सांगिजे जेजू येता हांवें म्हजी कूड सांबाळूंक आसा हांवें हेरांक देख दिवंक आसा विचारतात भाव भयणीनो आमी देख दिवंक आसा जेजू क्रिस्ताची आमी बरवशाची यात्रिका म्हणून दाखोवंक आसा खंयच्या बरवशाची ह्या संवसाराच्या बरवशाची न्ही बगर आत्तां बरें जाता मागीर बरें जाता न्ही बगर कश्ट सोसून कश्ट सुख उलयनात म्हळ्यार जेजू क्रिस्तान कश्ट आसा तुमकां निंदा आसा तुमकां तुमचे द्वेष करतले म्हळ्यार पूण तुमी बक्षिया सगळ्यांचो मोग करा सगळ्यांचो मोग करून सर्गींच्या रासाक कुशीक वसा म्हूण सांगता त्या बरवशाची यात्रिका आमी जावया संवसाराचे बरवसो आमकां खंय मुशे व्हरून पावयता म्हळ्यार माथेक व्हरून पावयता संवसाराचो बरवसो पूण सर्गीचो बरवसो खंडीत वाग्दान केल्लो जेजू परत फाटी येता कित्याक ताणें वाग्दान केल्लें खंयचेय ताणें आजून करनासतना तो रावूना आमचो एकच बरवसो जेजू क्रिस्त मेलो जेजू जीवन जालो जेजू नव्यान येतलो आमेन थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया अर्गां जेजू अर्गां बापा अर्गां पुत्र अर्गां